साळगांवान मुळाव्यो सुविधा पयली जाग्यार उडयतलो म्हण मंत्री जयेश साळगांवकारान थळाव्यांक वेंचणुका वेळार आश्वासन दिल्लें. साळगांवान उदकास्रोत खात्या अंतर्गत शेताच्यो कोसळपी धडी सरमणे आनी सांगोल्डा दोनूय झरीच्या कामाक रोखडीच सुरवात करतले म्हण म्हायती मंत्री जयेश साळगांवकारान दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर साळगांवच्यान गौतम शिरोडकार. सालिगांव म्हाजो प्रॉमीस आसलो की बेजिक्स पयली जाग्यार घालतलो म्हणून. तर इन बेजिक्स म्हाका दिसता पयली इंटरनल रोड्स आमी आयज पीडब्ल्यूडी दाखयल्या, along with PWD डब्ल्यूआरडीन आयज कंबायन इन्स्पेक्शन केलेलें आसा. तर रोड्स थोडे रोड्स शेतांच्यान वयता, ते शेतांच्या सायडीचे ती सगळीं धडां मोडटा, कोसळटा. ताका लागून डब्ल्यूआरडीन ती कोसळिल्ली धडां बांदून घेवची आनी पीडब्ल्यूडीन ते रोड्स करचे. एट the same time आमच्यो थोड्यो आयज आमी ओल्ड लेक्स पॉन्ड्स आसले ते सिल्ट अरावंड 9 स्टेप्स माती भरोन भरोन सगळी आयज ती तळीच ना जाल्ली आसा. बट स्टील ते हें आसा पळय झरो आसा तो आजून थंय दिसता, आजून झरो भायर थंय सोदता. तर आयज डब्ल्यूआरडीक ते इन्स्पेक्ट केले आसा. अश्योच खुबश्यो पॉन्ड्स आसा ज्यो आमी ब्युटिफाय करूंक सोदता, परत back to its original glory आमी हाडूंक सोदता. आनी रिस्टोरेशन काम जातलें, ब्युटिफिकेशन काम जातलें. आनी प्लस हेंच न्हू तर शेतांच्यो ज्यो आमच्यो ट्रेडिशनल व्हाळ आसा हांगासर सिल्ट भरलो आसा, हे सिल्ट काडपाचें काम डब्ल्यूआरडी करतली. तशी इतर सगळीं कामां जी सालिगांवान आयज एवरी मेंबर आयज आमच्या वांगडा हांगासर जमलेले आसा. प्रत्येक मेंबराक काम करपाची उमेद आसा आनी म्हाका तांकां फूल सपोर्ट दिवपाक हांव फाटीं रावचो ना आनी जाता तितलो सपोर्ट तांकां दिवन सालिगांव जितलीं कामां हांव करूं शकता ती सगळीं कामां हांव तांकां हांव करून दितलो. इन्स्पेक्ट जाल्ली आसा सालमोना स्प्रींग, ब्युटिफिकेशन प्लॅन सगळो रेडी आसा, टीएसपी सगळो जाल्लो आसा. एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रुवल जालें की इमिजिएटली वर्क टेंडर जातलो आनी will start the work. Salmona spring आनी आमची सांगोल्डा स्प्रींग दोन झरीचें काम इमिजिएटली स्टार्ट करपाचें आसा.